South Goa Member of Parliament Captain Viriato Fernandes recently visited flood-affected families in Bogmalo, shedding light on the dire situation faced by local residents. During his visit, the MP expressed grave concern over the twin crises of flooding and a surge in dengue cases plaguing the coastal village. Here's more. Personally, you have come to Bogmalo area. You've gone to a house for inspection also. What are your findings and what is that we want to say? See, पहिले सुवातेर आम्ही एक व्हिडिओ पळयलो and it happened to be in Bogmalo की हांगा फ्लडिंग जाला आणि ते व्हिडिओनूय दाखयता की तांच्या टॉयलेटान कॉमोडांच्यान उदक येता then that is something very serious. So आम्ही आयले हांगा चेक करपाक आमचे बरोबर आमचो एक्स जिल्हा मेंबर एक्स सरपंच बाब गोपी आसा दोगूय आयले आमी पळोवपाक हे आणि वी मेट द फॅमिलीज ज्यो हांगा आसा अफेक्टेड फॅमिलीज. नाव जेन्ना आमी इन्स्पेक्ट केले when there is heavy rains सगळे उदक सकल येता. नाव few years back हे उदक सगळे व्हांवून वेतालें. We can see that we have traced out a drainage. But what has happened is some open spacean कितें construction केल्लें आसा. Now that has blocked the natural flow of the rainwater, the drainage. And the सगळे उदक आतां हांगा भरला. Now there are two things to that. One is it has become very slippery, it has become flooded. People are finding difficult तातूंतल्यान चलपाक. बायल मनशां आसा, चेडवां आसा, भुरगीं आसा, इस्कॉलाक कॉलेजीक वता. दुसरें म्हळ्यार हांगा उदक सगळें आतां फ्लडेड स्टॅग्नंट वॉटर जाल्लें आसा. And that is giving rise to dengue. So we have this boy who had already been affected by dengue. So we will be taking up the matter with the concerned authorities including health services for taking measures against dengue or spread of dengue. And I will be talking to the administration. We have to find a permanent solution. A temporary solution उपकारना. And next time I want to tell administration, अशें कितें बांदतात, just out of to create some vote bank or pleasing this, we should avoid. Then we end up with this problem. We have to have a vision, long-term planning. So we will speak to the concerned authorities how to find a solution. 2-3 solutions we have found out. ते आमचे तांचे फुडल्यान दवरतले and तांचे कडेन जर better solution आसा then we will adopt that solution. Captain, we hear that you already spoken to the South Goa collector about the issue. Is that correct? Yeah, today morning I personally spoke to South Goa collector and ताका सांगले हांव जाण आख्खे गोंयभर there is a deluge I will say. फ्लडिंग जाला सगळ्याक, लोकांक खूब अफेक्ट जाल्लो आसा. खंय लँडस्लायड जाल्ली आसा, फोंड्या लँडस्लायड जाल्ली आसा, खंय घरां कोसळ्ळीं, दुर्गां कोसळ्ळीं. So he immediately swung into action. Then the additional collector got in touch with me. And their respective deputy collectors and mamladar in each taluka are on the job. And tani sangla khoi kide assistance jay, they are there to provide the assistance. So तांकां आमी डिस्टर्ब करूंक सोदिनाशिल्ले. They must be on the job. तो आमी स्वता हांगा आयले to see and also to appreciate बाबा हे असले प्रॉब्लेम, how can we help. हे दुसऱ्या कडेन जाला आसतले. So अशें करून we will tell the people have patience, let's try and find a solution. आज आमचे बाब ज्योती म्हणटा त्यांच्या घराक उदक गेलें, त्यांचे सायडीक आहा त्यांच्याय घराक उदक गेलें. जायतो सो टायम हो इशू तांकां वर्सान वर्स फेस करपा पडटा. सो घरां उदक येयलें म्हणटकीर तांकां प्रॉब्लेम उदक न्हिदपाक बिदपाक सगळें तांकां जेवपाक खावपाक जाय तशें. रातीचे कोणा फोन करीत आसता ते आनी आमकां मातशें हेल्प करा. सो आमी उठोन धांवोन येता हेल्प करपाक. पूण येयले जाल्यार उदकाक हांगा कितें करपाक जाता, कोणाच्यान कांय करूंक जायना कित्याक पावस इतलो जाल्लो आसा. पूण प्रॉब्लेम कितें, जेन्ना पंचायतीन जे डेव्हलपमेंट करता आसतना ओपन स्पेस भाटकारांक सोडलेले आसतना तेंच्यांनी डेव्हलपमेंट सारकी करूं ना. जी आतां पंचायत आहा तेंच्यांनी की तांकां हांवें लास्ट टायम म्हाजी जायती कंप्लेनी हांवें केल्ली तांकां. हांवूय सरपंच आशिल्लो. हांवूय अशें न्हू तेजेर एगेन्स्ट उलयता, पंच आहा या सरपंच आहा या आनी कोणी आहा तेंचे एगेन्स्ट उलयना. हें डेव्हलपमेंट करपा आयलें जाल्यार बाय प्लॅनिंग करपा जाय. तेंच्यांनी कांय हेजेर एकूय स्टेप घेवना. सो पयलू सद्या हांव म्हणटालो की तेंच्यांनी तो एक टेनीस कोर्ट म्हणून ग्रावंड कसो करून दवरलेला. तेजी तेंच्यांनी बरी हायट 3 मिटर इतली उंच स्टेज अशें करून दवरलेल्या. हें उदक जें आसा ट्रेडिशनल येता तें हांगसरल्यान एका वे आशिल्लो सारको, हो व्हाळ आशिल्लो. व्हाळांतल्यान उदक हें डायरेक्ट नेवी वयतालें, डायरेक्ट नेवी टू एअरपोर्ट टू आसट ते सायडीच्यान दर्या चिखली वयतालें. सो सगळे वाटेच्यान एका वे आसा सिस्टम. जेन्ना पंचायतीन डेव्हलपमेंट करता आसतना सिस्टम दवरूं ना ती उदक वयपाची वे वरपाची जाल्यार बुट्टी येतलीच न्हू, हें सहजीक आहा. सो पंचायतान हेजेर पळोवपा जाय न्हू
बाबा कोण बुडटा कितें जाता जाल्यार व्हिडिओ केलो तेणें व्हिडिओ करून घातल्यार देखून तो रोकडो कितें जाता म्हळ्यार आपण कितें करूं ना डेव्हलपमेंट म्हणून सरपंच म्हणटा सरपंचान डेव्हलपमेंट केलें जाल्यार हें अशें जावपाचें न्हू जर प्लॅनिंग मातशें केलें जाल्यार सो हांव म्हणटा आतां कॅप्टन बाबूय आमचे येयल्ले आसा सो तेजे अंडरय जाय तशे स्कीम आसा ते स्किमी थ्रू तर एक बरो नाला बिला एक बरो डीप मारून तर हेजो सोल्युशन काडटलो जाल्यार तेज्यान सॉल्व करपाक जाता सो इंजिनियरींग थ्रू तेणें हें करून हें काम करून तांकां दिवचें अशी माझी मागणी आहा कॅप्टन साहेबा कडेन. हिरू महाले, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.